मंत्रीपदाचो हातांतले चान्स गेल्ल्यान फुरयोज जाल्लो मायकल सध्या वता वता ते माचयेचेर पर्रीकार आनी बीजेपीच्या फुडाऱ्यांक तासत सुटला. बीजेपींतल्याच एका लॉबीन आपलो मंत्रीपदाचो पत्तो कापलो म्हूण मायकल प्रुडंटाचेर हेडोनांत उलोवन 24 वरां जाता थंय आसा. बीजेपीचो प्रदेशाध्यक्ष खासदार तेंडुलकाराची ताका सणसणीत जाप. आनी एक फावटी स्टेटमेंट केल्लो डिसेंबर म्हयन्यान, म्हाका याद आसा, केलो टॅक्सीवाल्याचेर. टॅक्सीवाल्याचो प्रश्न समज सुटलो ना जाल्यार आपूण आमदारकीचो राजिनामो दितलो म्हणून. आनी पयरूय बी ताणें ताजो परत उल्लेख केलो, हे मायनिंगाचो प्रश्न हें जायना जाल्यार आपूण आमदारकीचो राजिनामो दितलो. मनशान स्टेटमेंट करतना सुद्दां सारकें करूं जाय आनी उतराक उतर दिल्लें ताका जावूं जाय न्ही. म्हटलें न्ही ताणें तेन्ना टॅक्सीवाल्याचें काम जावना, राजिनामो कोणी दिलो त्या क्षणाक तांकां एक उत्स्फूर्त हाडपा खातीर, तेंचे भितर एक हें हाडपा खातीर स्टेटमेंट करप सोंपें आनी प्रत्यक्षांत त्या स्टेटमेंटाचें रुपांतर प्रत्यक्ष अंमलबजावणी करप खूब कठीण आसा. तूं म्हणटा तेणी पाळचें म्हणटा तें स्टेटमेंट पाळचें न्ही, बेश्टेच स्टेटमेंट करूं जाय, लोक मागीर विश्वास दवरचे ना. मायकलाक खंय मुख्यमंत्री जावपाची तांक आसा, मात ताका त्याग करपाक शिकचो पडटलो. वयल्यान मायकलाक सल्लो. हांव मायकला बद्दल म्हटलें कारण तेजे भितर बरी क्वॉलिटी आसा. असो तर पक्षा बरोबर प्रामाणीक रावत, कित्याक कितें स्टेटमेंट केलें ना जाल्यार केन्ना ना केन्ना तो उच्च पावंड्याचेर पावूंक शकता. तेजे कडेन एक कापस्ताद आसा काम करून घेवपाची आनी बऱ्या मंत्रीपदाचेर तो पावूंक शकता. पार्टी भितर तेजे बद्दल कोणाच्याय बद्दल एक मास एक पर्संट सुद्दां वायटपण ना, तेजे बद्दल तिरस्कार ना कोणाक. मायकल आमचो बरो लिडर, बरो आमदार. हांवें पयर स्टेटमेंट करता, फाल्यां असो तर बरे भशेन पार्टीचें काम करीत न्ही, एक वेळार तो केन्ना तरी गोंयचो सीएमय जावंक शकता अशें म्हटलेलें हांवें. पक्षा भितर एक शिस्त आसपा जाय जाल्यारूच मनीस फुडें वता. म्हाका याद जाता की एक मंत्री कमी करपाचो आशिल्लो तेन्ना हांवें जावन राजिनामो बरोवन दिलो एक म्हयन्या आदीं. आज खरेंच दुख्ख दिसता म्हाका की प्रत्येक जाण आपूण केन्ना मंत्री जातलो हेजे खातीर नाराज जातात, पब्लीक स्टेटमेंट करतात. बीजेपीची सध्या विधानसभेत वेंचणुकेक फुडो करपाची परिस्थिती ना हेंय विनय बरोबर सांगून मेकळो. सभापती प्रमोद सावंताची खंय तीच गत. ताका मिनिस्टर केलो जाल्यार पयलीं ताणें उपसभापतीचो राजिनामो दिवचो पडटलो आशिल्लो. आमचे 3 आमदार सद्या बरे ना, फाल्यां सरकाराक अडचण येवपा जायना वोटिंगाक, कारण नवीन उपसभापती निवडपाचो किंवा सभापती निवडपाचो जाल्यार वोटींग जातलें आनी त्या हितूंतल्यान आमचे 3 जाण डायरेक्टली एबसेंट आसतले, म्हणजे येवपाक मेळचें ना, कारण 3 आमचे बरे जावन येतलेच कशें जाल्यार ते वोटिंगाक येतले आनी आमकां आत्तां ती परिक्षा घेवपाची ना. नंबर आसा आमचे कडेन, फ्लोरा हाडपाक ना, फ्लोरा हाडपाक सद्या आत्तां शक्य ना, ह्या म्हयन्याक भितर तरी शक्य ना. अशें कांय आनीक मायकल एकलोच कित्याक, सगळे तितलेच तोडीचे सगळे आसा आनी ते बी तेज्या बरोबर जे सिनियर कार्यकर्ते आसा, खूब सिनियर आसा, तेजे पेक्षा सिनियर आसा, तांकां सुद्दां आज प्रमोदान सारकेल्यान कितें करपाक फावो. बालपणासून तो बीजेपीचें काम करता आनी त्या हितूंतल्यान पक्षाचो आदेश मानून सगळे उगी रावले. सध्या सरकारांतलेच एक एकले एकामेकाक एक्सपोज करूंक पेटल्यात. बीजेपीचो मायकल मुख्यमंत्री पर्रीकार आनी बीजेपींतल्या लॉबींचेर बाण मारता. गोवा फॉरवर्डाचो ट्रोजन विजयाक हुजरायता जाल्यार मगोचो लहू सुदिनाचेर अस्त्रां सोडटा. विरोधी काँग्रेसीचो वावर बरोच सोंपो जाला. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडियो जर्नलिस्ट तुळशीदास च्यारी.